Chief Minister Pramod Sawant has clarified that Operation Sindoor has been launched against terrorists and it is not an offensive against any country or religion. It is a fitting reply to terrorists who killed the husbands of women tourists in Jammu. Chief Minister also informed that he will brief about Lehrai Zatra stampede and the fact-finding panel submits its report on Friday. कालचे मॉक ड्रिल जे आहा पळय न्ही हे गोंयांत एकदम सक्सेसफुली आमी बऱ्या पद्दतीन करपाक शकले. ओके, हय, सक्सेसफुली कंप्लीट करपाक शकले. आनी खऱ्या अर्थान जे एखाद्या वेळी जर अशा पद्दतीचो कितें इन्सिडंट जर जालो जाल्यार आमी सज्ज आसा हे म्हणपाक कांय हरकत ना. म्हणजे मांडवी पूल जर चुकून मोडलो जाल्यार मांडवी पुलाचेर कशा पद्दतीन आमी थंयसर डिजास्टर मॅनेजमेंट बंद करपाक शकता. नॉर्थ गोंयांतल्यान तेंच्यांनी दाखोवन दिलें. आनी इवन दो एअरपोर्टाचेर जर एखाद्या वेळी बॉम्ब ब्लास्ट जालो जाल्यार कितें कितें करपाक शकता. त्या खातीर हांव खरोखरूच म्हणजे आमच्या डिजास्टर टिमीचे नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा दोगांचे हे खूब बऱ्या पद्दतीन हांव हे करपाक शकलो. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्या लिडरशिपाच्या सकयल पयले फावटी पाकिस्तानाक जे पाक व्याप्त आमी जाका आतंकवाद आसा पळय तो नश्ट करपा खातीर ऑपरेशन सिंदूर हें जें घडोवन हाडलें पळय न्ही, इट इज एन अल्टिमेट म्हणपाक कांय हरकत ना. आनी ऑपरेशन सिंदूर कित्याक तर तांच्यांनी जें दाखयल्लें म्हणजे ज्या पद्दतीची ही लढाई जी आसा पळय न्हू, ही खंयची लढाई देशाच्या विरोधात न्ही, ही लढाई धर्माच्या विरोधात न्ही, ही लढाई जी आसली ही लढाई ही आतंकवादाच्या विरोधात आसली. जेन्ना तांच्यांनी फाटलो पहलगामचो अटॅक जालो तेन्ना तांच्यांनी विशेश करून म्हणजे सिंदूर पुसपाचो जो केलो, म्हणजे प्रत्येक आमच्या महिला भगिनी ताका जेंच्या जेंट्सांक मारलो आनी सांग वचून मोदीक म्हटलो पळय न्ही, हें सगळें सांगता आसतना तांच्यांनी ऑपरेशन सिंदूर कित्याक तर हो सिंदूर जो आसा पळय न्ही हो सिंदूर पुसपाक न्ही तर आमी तुमकां त्याच पद्दतीन मारूं शकता म्हणून तेंच्यांनी ऑपरेशन सिंदूर म्हटलें. आनी हें करता आसतना सुद्दां तुमी जर पळयशात जाल्यार दोन लेडी म्हणजे भारत देशाच्यो नारी हे लीड करताले. देशांतली नारी शक्ती हें घडोवन हाडपाक शकता. देशांतली नारी शक्ती हो सिंदूर सोंपोवपाक शकता. आनी हितूर सोफिया कुरेशी आनी विंग कमांडर व्योमिका सिंग हांच्या बरोबर सेक्रेटरी विक्रम मिश्रा हांच्यांनी हें सगळें एक्सप्लेन केलें. म्हणजे सोफिया कुरेशी आनी विंग कमांडर व्योमिका सिंग हे सगळें करता धर्मा विरोधान कित्याक ना तर भितरली एक लेडी कमांडर जी आशिल्ली नारी शक्ती आशिल्ली ही बी मुस्लीम धर्माची आशिल्ली. म्हणून ही लढाई खंयच्या धर्मा विरोधात न्ही, ही देश विरोधात न्ही, ही आतंकवाद विरोधात आशिल्ली लढाई आसा. म्हणून तर देशांतल्या सगळ्या बांधवांनी सपोर्ट करप हें अत्यंत गरजेचें आशिल्लें. आनी म्हणून ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर ऑपरेशन सिंदूर हें सक्सेसफुली कंप्लीट केलें. 9 जाग्याचेर तेंच्यांनी जे आतंकवाद खत्म करपाचें जें केलें पळय न्ही खरोखरूच सॅल्यूट करपाक जाय. आर्म फोर्स, नेव्ही फोर्स आनी मिलिटरी फोर्स हांकां खरोखरूच म्हणजे मना पासून हांव सॅल्यूट करता. पहलगामचो बदलो हो योग्य रित्या घेतलेलो आसा आनी आतंकवादाक तांची जागा दाखयल्ली आसा. आनी पाकिस्तानान त्या आतंकवादांच्या मरणाक वचून थंयसर तांकां सैन्यांक सॅल्यूट करपाचें काम हें पाकिस्तानान करून आमी आतंकवादाक सपोर्ट करता हें तेंच्यांनी दाखोवन दिलें. ही एकदां तेंच्यांनी परत एकदां म्हणजे पाकिस्ताना सारकेल्या देशांत तुमी आतंकवाद पोसता हें म्हणपाक कांय हरकत ना. हें बी म्हणजे पाकिस्तानान आपूण ओन केल्लें आसा. फाल्यां दिता तुमकां, फाल्यां ब्रीफ करता. Like, subscribe and get notified.